Venerable Agnello, having received the anointing, प्रितीच्या भयणी भावांनो, मानेवंत आग्नेलाच्या 6व्या नोवेनांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. मानेवंत आग्नेल प्रवादी कार्याचे आपोवणे स्विकारून समाज न्हवसुरता हो 6व्या नोवेनाचो विशय. मानेवंत आग्नेल बावतिस्मा आनी तिरावणे संस्काराचे मागणे वरवीं जेजून शिकयल्ल्या स्वताचे आनी नितीचे मार्गाचो फुलेर आनी नीज परगोटणार जालो. पवित्र स्नान आनी तिरावणे संस्कारांत मेळटल्या मागणे वरवीं आमकां क्रिस्तांवांत खेरीत मुर्न्यारपणा खातीर विचून काडल्यात. थोड्या फुडाऱ्यांनी हे प्रवादीक कार्य देवाचे आज्ञा प्रमाणे फुडें व्हेलें, पूण जायते जाण पोरजेचे फुडारी कशे आपले खाला आशिल्ल्या पोरजेक निसंतोणाच्या मार्गार चलयतात. आमकां दिल्ल्या प्रवादीक कार्य पाळटना आमी स्वताचे आनी नितीचे फुलेर जावंक आनी निस्वार्थी आनी सेवे चाकरेचे मोनान फुडारपण चलोवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल आनी काळजी मागुया. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भोय. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू वस्तुंगी आमी सगळीं एक. देवा उतराय कोराव तेन्ना आमी एक. ताच्या नांवाक प्रार्थीत हांव तेन्ना आमी एक. जेजू वस्तुंगी एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भोय. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू वस्तुंगी आमी सगळीं एक. देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक हांव दिता आनी माय मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानांत
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक पोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मानिवंत आग्नेलाच्या 97वी पुण्यतिथी तयारीच्या 6व्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानात वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय मानिवंत आग्नेल प्रवादीक कार्याचे आपोवणे स्विकारून समाज नवसरता. मानिवंत आग्नेल बावतिजमा आनी तिरावणे संस्काराचे मागणे वरवीं जेजून शिकयल्ल्या स्वताच्या आनी नितीच्या मार्गाचो फोलेर आनी नीज परगटणार जालो. पवित्र स्नाना आनी तिरावणे संस्कारांत मेळटल्या मागणे वरवीं आमकां क्रिस्तांवांक खेरीत मुनियारपणा खातीर वेंचून काडल्यात. गोठायेचो आत्मो आमकां मेळ्ळा आनी मिशनरी कार्याक आमकां पुर्ती केल्यात. पोरजेक स्वताच्या मार्गार चलोवंक आनी देवा आड चलतल्यो चाली रिती पयस करूंक देवान आमकां प्रवादी नेमल्यात. भोव थोड्या फुडाऱ्यांनी हें प्रवादीक कार्य देवाच्या आज्ञा प्रमाणे फुडें व्हेलां. पूण जायते जाण पोरजेचे फुडारी कशे आपल्या हाताखाल आशिल्ल्या पोरजेक निसणटणाच्या मार्गार चलयतात. जेजूचे खेरीत मिसांव साकार करचे खातीर देवाच्या नांवान आपल्याक फाटयल्यात म्हूण ते विसरतात. आमकां दिल्लें प्रवादीक कार्य पाळटना आमी स्वताचे आनी नितीचे फोलेर जावंक आनी निस्वार्थी आनी सेवे चाकरेच्या मनान फुडारीपण चलोवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी काळजी हे मिसा भेटेंत मागुया. आनी सगळीं कल्पना आमच्या मनान धरून देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन एकामेकाचे मोगसणे देवाचे आनी एकामेकाचे मोगसणे ह्या वेळार आमी मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तणान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भगवंत सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करून आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा सासणाच्या देवा, मनशाची काळजां आनी पोरजांचे हक तुज्या हातांत आसात. आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांचे राजकारभार खाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसोर घावूं. सोर वायटांतली गांवचें सुदारण जावं आनी आपल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सोमेस्तांक सत्या होक मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. बागयो जुवांवाचे तिसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या इश्टा, हे भोव बायले गांवचे जावनूय तूं तांचे पासत घास घेताय म्हणल्यार हें तुजें विस्वासपणाचें काम. आख्खे पवित्र सोबीक ते तुजे प्रितीमोगाची गोवाय दितात.
देवाक मानता ते भाशेन तांकां वाटेक गरज ते दिशी जाल्यार बरें करतलोय. ते वाटेक लागले फकत जेजूच्या नांवा खातीर. ओ क्रिस्ती, लोकां कडच्यान कांयच घेनासतना असले मनशाक बरे भाशेन घेवंक आनी स्वता पासत ते वावर करतात तातूंत तांकां सहकार दिवंक आमचो कायदो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. सोगोट म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस बागी. ताची सोसोत प्रितुमेचेर बोलिश्ट जोईत वेतोली. प्रामाणीक मनशाची सोसोत सोदोव. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्तकाय. ताचें प्रामाणीकपण सासणाक तोखतलें. बऱ्या मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो पळजळटा. कित्याक तो कोनवाळो, दोयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो दोंदो चलयता. बरो मनीस कांयच कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितीकाळी. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सोर्शे आयले. तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तुवें आमचे सोरी केलोलें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हळें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? तांणी म्हळें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हळें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवंक जायत, वो हांवें न्हावंक जाय तें न्हाण तुमच्यान न्हावंक जायत मू. तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमी पियेतोल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें न्हाण तुमी घेतोल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या व दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना. तें निर्मिलोलें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सोर्शे आपोवन जेजून तांकां म्हळें, विदेशां मदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय.
तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगळ्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज नोवेनाच्या 6व्या दिसा आमी मानवंत आग्नेल प्रवादीक कार्याचें पोवणें स्विकारून समाज नवसुरता हाचेर आमी नियाळ करता. पयले सुवातेर आमी जाणून घेवया प्रवादीक कार्य म्हणजे कितें. प्रवादीक कार्य म्हणजे जेजू भाशेन जेजून शिकयल्ल्या स्वताच्या आनी नितीच्या मार्गान चलोवन अनितीचेर निशेध मारूंक, वो एके भाशेन जेजून दाखयल्ल्या रस्त्यार जेजून दाखयल्लो मार्ग आमी आमच्या जिवितांत चलूंक जेजू आमकां सगल्यांक आपयता. हे प्रवादीक कार्य आमकां सगल्यांक फावो जालां. केन्ना आमकां फावो जालां? हें प्रवादीक कार्य आमकां आमच्या बावतिस्मा दिसा हें फावो जालां आनी तिरावणेच्या संस्काराचे मागणे वरवीं तें अदीक घोट जालां. आनीक ह्या वेळार जेन्ना आमी बावतिस्म घेता आमी देवाचीं भुरगीं जाता आनी जेन्ना आमी देवाचीं भुरगीं जाता तेन्ना देवाचें रूप आमी आपणायता आनी जेन्ना देवाचें रूप आमी आपणायता तेन्ना ही जबाबदारी देव आमकां सगल्यांक दिता. एक प्रवादीक कार्य आमच्या हातान घालता, ही जबाबदारी आमच्या हातान घालता. स्वतान नितीन आमी जिवंक जेजू आमकां ह्या संवसारान धाडटा, आपली भुरगीं कोत्ता आनी हें कोत्ता आसतना देवूच आमकां आपलो सांगात दिता आनी स्वताचो आत्मो आमच्या काळजान घालता. ह्या स्वताच्या आत्म्यान वो घोटाळेच्या आत्म्यान आमचें हें कार्य स्वतान जिवंक नितीन जिवंक जें वायट संवसारान जें आसा ताचेर निशेध मारूंक आमकां सगल्यांक हो स्वताचो आत्मो आमकां चलयता, आमकां फुडें व्हरता. आयज जेन्ना आमी मानवंत आग्नेलाच्या ह्या आपोवण्याच्या ह्या कार्याचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आमी पळयता कशे भाशेन मानवंत आग्नेलान आपल्या जिवितान हें पाळलें, कशे भाशेन ताणें स्वताच्या मार्गान नितीच्या मार्गान आपलें जिवीत सारलें, कशे भाशेन ताणें निशेध मारलो अनितीचेर. संवसारान वायट जातालें तेन्ना तो आपल्या सेरमांवांनी हें उलोवंक फाटीं रावलो ना. आनी हे भाशेन हें प्रवादीक कार्य संवसार नवसरूंक ताणें जायतो प्रयत्न केलो. आयज आमी राजकी फुडाऱ्यां पासत भेटिल्लो दीस मानता. तर थोडीशी नदर आमी आमच्या राजकी फुडाऱ्यांचेर मारुया. तांची जबाबदारी कितें तें समजून घेवया. जेन्ना एक मनीस राजकी फुडारी जावंक सोदता तेन्ना हें प्रवादीक कार्य तो स्विकारता. हें प्रवादीक कार्य म्हणजे कितें? लोकांची सेवा करप. नितीन स्वतान लोकांची सेवा चाकरी करप. हें तो ही जबाबदारी हो एक मनीस स्विकारता. पोरजेची सेवा चाकरी करून ते भास दितात. समाजान शांती, नीत आनी बरेपण हाडूंक ते वावरतात.
वो ते वावरूंक भास दितात आनी ही जबाबदारी ते घेतात. आमी आमच्या समाजान पळयता जायते जाणांनी हे फुडारीपण बरे भाशेन चलयल्लें आसा. जायते आमचे राजकीय फुडारी जायते ह्या समाजान बरेपण हाडूंक स्वता नितीन जियोंक शांती विस्तारूंक वावरतात. तरी आसतना जायते जाण हे करूंक फाटीं उरतात. जायते जाण आपलेपणान भरोन पोरजेची सेवा करची सुवातेर आपलेपणान भरून स्वार्थी जावन आपल्याचें चिंतून जायते फावटी हें जें मुख्य कार्य तेंचें आसा प्रवादीक कार्य जी लोकांची सेवा नितीन स्वतान जियोप एकामेका सगळें मोग मोयपास दाखोवन शांतीन जियोंक शांती विस्तारूंक हे जायते फावटी आमचे राजकीय फुडारी फाटीं उरतात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी कितें आयकलां? आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कशे भाशेन जेजूचे दोग शीस तांकां दिसलें जेजू हे राजनितीक राज्य घडोवंक आयला आनी हाका लागून ते जेजू सरशें येतात. तांकां लागलें दिसलें जेजू एक व्हडलें राज्य स्थापतलो आनी तातूंत ते जेजूक मागणें करतात तुज्या उजव्या हाताक आनी तुज्या दाव्या हाताक आमी आसोचें कोर, आमकां हो दर्जो दी, ह्यो झुट्ट्यो आमकां दी. आनी तेन्ना जेजू तांकां बरे भाशेन इस्कटावून ते सांगता ताचें राज कसलें. जेजूच्या राजान दर्जो पयशे वो फांकी जावप म्हत्वाचें न्हय, पूण एकामेकाची मोगान सेवा केल्ली जेजूक जाय आसली. जेजू खूद आपूण ही सेवा करता, शिसांचे ताच्या शिसांचेच ते पांय धुता आनी असली सेवा करूंक तो तांकां शिकयता. खरें म्हणल्यार मुणयारपण मुणयाराच्या फायद्याक जावप न्हय, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याक जावप, पोरजेच्या फायद्याक जावप. तेन्नाच हें मुणयारपण वो हें फुडारीपण ताका त्या मनशाक फायद्याचें जातलें. पूण जेन्ना हो मुणयारी आपल्यान चिंता तेन्ना ताका तो ह्या पोरजेक निसणटणाचे मार्गार वता. समाजान शांती नीत आनी बरेपण हाडूंक ह्या फुडाऱ्यांची जबाबदारी आसा. मुगाच्या भाव भयणीनो, आमचे राजकीय फुडारी हे प्रवादीक कार्य करूंक जायते जाण फाटीं उरल्यात. हाका लागून आयच्या समाजान आमी पळयता समाज सेवक सोशल एक्टिविस्ट तांणी ही जबाबदारी घेतल्या आनी वेगवेगळ्या प्रश्नांक हो वेगवेगळे प्रश्न सुटावे करूंक ते जायते प्रयत्न करतात आनी सरकाराक उलो करतात. आयज जायते समाज सेवक आमचें पर्यावरण राखूंक सांबाळूंक आमच्या फुडले पिळगेक हें आमचें दायज देवान दिल्लें हें दायज राखून दवरूंक सांबाळूंक दवरूंक जायते जाण वावुरतात आनी तांकां आमी आमचो तेंको दिवंक फावो. हें आमचे क्रिस्तांवांचें एकल्याचें कार्य जावन आसा. जंय सोत आसा, जंय नीत आसा, जंय बरेपण आसा, जंय शांती वसता, थंय आमी एक बावतिजम घेतलेलो मनीस जें कार्य आमी घेतलां ताणें फुडें वचोंक जाय आनी असलें जें कार्य करतात तांकां आमी तेंको दिवंक जाय. हें करूंक आयज आमकां जेजू आपयता. जशें हांवें सांगलां, मान्योन आग्नेलाच्या जिवितान अशेंच घडलें. लोकांच्या हक्का पासत तो सदांच झुजलो आनी ताच्या गोश्टांनी वांटो घेवंक तो पयलो आसलो.
आपल्या शर्मावांनी मनिवंत आग्नेल सदांच ओनितीचेर उक्तेपणी तो उलयतालो. ताका तें बिलकूल मानूनासलें. जेन्ना मनिवंत आग्नेल जियेतालो तेन्ना हो इतिहासीक काळ जेन्ना वावराण्यांचेर भोव करून जुलूम जाताले आनी संवसारभर चडवड चलताली. पाप साहेब जायतो त्रास काडून हाचेर शिकोवन दितालो आनी निशेध मारतालो. कशे भाशेन वावराण्याचेर जे जुलूम जाताले तांचेर ओनीत जाताली तांचेर निशेध मारतालो. आनी पाप साहेब लिओ 13 1891 वर्साक ताणें एक एन्सिक्लिकल काडलो, रेरूम नोवारूम. आनी ही शिकोवन त्या एन्सिक्लिकलान ताणें घातली. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं, आमकां सगल्यांक एक सारकी जियोंक हक्क आसा. कोणाकूच धामून दवरूंक, कोणाचेरूच निशेध करूंक, कोणाचेरूच ओनीत करूंक कोणाकूच हक्क ना. हें पाप साहेबान बरे भाशेन आपल्या एन्सिक्लिकान बरयलें. आनी वावराड्यांचेर जे जुलम जाताले तांचेर निशेध मारूंक ताणें सगल्यांक उलो केलो. आनी तेन्ना संवसारभर ही चडवड सुरू जाली. आमचो मनिवंत आग्नेल त्या वेळार जियेतालो. ताणें ही पाप साहेबाची शिकोवण मानून घेवन आपले जेन्ना तो राशोल सेमिनारींत आसलो तेन्ना सेमिनारीच्या दुसऱ्या शिक्षकांक घेवन ताणें हाचेर नियाळ केलो. आनीक हाचेर जायते जाण बरी शिक्षण दिवंक लागले. आनीक हे जे निशेध जातालो वो ओनीत जाताली तेंचेर निशेध मारूंक ते वावुरले. आनी ह्या वेळार सेमिनारिस्तांनी हो तांचो सांगात घेवन वावराड्यांचो इश्ट जो आमी आमचे संस्थेंत तो आतां आमी तो चालू दवरला तो त्या वेळार सुरू जाल्लो. म्हज्या भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकांय आपयता. जंय ओनीत आसा थंय निशेध मारूंक, स्वतान जियोंक, शांती विस्तारूंक आमकां सगल्यांक ही जबाबदारी दिल्ली आसा. आनी हे भाशेन जशे भाशेन मनिवंत आग्नेलान हें कार्य करून प्रवादीक कार्य करून संवसार नवसरलो ती जबाबदारी आमकां जोण एकल्याक आसा. आमी आयज जेन्ना ह्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना दुसऱ्यांक बोटां दाखोवची न्हय, राजकारभाऱ्यांचेर आमी बोटां दाखोवची न्हय, पूण म्हजें कार्य म्हाकाय देवान दिल्लें तें सेम कार्य, तेंच कार्य हांव कशे भाशेन पाळटां म्हज्या जिवितांत ताचेर नदर मारून आमी स्वताचे मनीस जावन, नितीचे मनीस जावन शांती विस्तारूंक आमी जिवितांत वावरुया. आनी हे भाशेन आमचें प्रवादीक कार्य जें देवान आमकां आमच्या बावतिजमा दिसा आनी तिरावणेच्या संस्कारा वरवीं आमकां जें दिलां तें बरे भाशेन आमी पाळूंक शकतले. तर ह्या मिसांत जेन्ना आमी वांटो घेता हीच कृपा आमकां जोण एकल्याक ह्या मिसांत मागुया. सगळीं उबी रावया. थोडीशी मागणी देवा मुखार आतां आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी सोगले यादिकांनी आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी देवाच्या भुरग्यांक मोगान वेंगूंक आपुणूच पयले सुवातेर भावार्थाचे नमुने जावंक आपल्या शेळ्यांचो भावार थीर करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी हाय दयाळ बापा, ही मागणी हाय. संवसारी रातावळींनी बुडलोली आसतना आमी आमचो शेवट सदांच मनांत दवरूंक आमच्या काळजांत देवाचो मोग आनी पेल्याचो हुस्को दवरून जियेवंक
आनी ताल्ल्याचेर जोयत व्हरूंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकारप्यारांनी पोरजेचे उदरगती पासत वावुरतना पर्यावरण सांबाळूंक तशेंच सर्वांचें बरेपण मनांत दवरून वावर करूंक पोरजे मोदें मोग शांती आनी एकवट घडून हाडूंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणिया दयाळ बापा ही मागणिया. आमची तरणाटी आनी भुरगीं वेगवेगळ्या ताल्ल्यांनी पडटात. ह्या आधुनीक काळार संवसार तांकां बुलयता आनी जायते फावटी वायट तांच्या जिवितांत भितर सरता. जिविताचे निर्णय घेतना कितें बरें आनी वायट हें समजूंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणिया दयाळ बापा ही मागणिया. आमच्या समाजांत शांती नीत आनी बरेपण हाडूंक वावुरतल्या सगळ्या समाज सेवकांक देवान राखूंक तांचो वावर नेटान फुडें व्हरूंक तांकां काळजी आनी बळ मागुया. आनी आमी आमचें प्रवादीक कार्य आमच्या जिवितांतल्यान पाळून आमी स्वताचे आनी नितीचे गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया दयाळ बापा ही मागणिया. थोडोसो वेळ उगीच रावन आमची खासगी मागणी आमी देवा मुखार घालुया आनी भोव करून जी आयज विंतेस्तांवान दिल्यान त्यांचे पासत केरीत भाशेन मागुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमीन. Tutti bene favorzalo Prituminam cadilo Mushacha vaurankelo Bechoi tau tu kaundo Wakani tuka Wakani duka bapa diam ka jiwa ulo wakari duka bapa diam ka jiwa ulo. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आणि आखे पवित्र वेचनावर सर्वेस्पोर मानून घेऊ. दयाळ बापा, तुका उलो मारतल्यांचे मागणी आयक आनी तुजे पवित्र सभेचें देणें मानून घे. तुजी आपणायलेलीं भुरगीं करता त्या पवित्र आत्म्यान सगळ्या मनशांक बोर ओनीत आनी सर्व तरेची अंतर आनी वेगळोचार मोगा वरवीं संपोवन मनशा समाजांत शांती समाधान राज करूं आनी सगळ्यांचें एक कुटुंब जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उंसुर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंसुर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोर गोठुया. तुझ्या कुसा आनी तुजो जीवन पोरा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेला आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबणीची काकलूत कर तांकां तुजी इश्टागोरीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोलजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाची माई सांगाती चोपती भाग्योन जुजे भाग्योन दोन दूत आनी सरकारीत कामांतल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगताची मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबोदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना आमेन. आमच्या सोडमणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन आमी सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरास आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टाळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वचरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक कासोची भोगली आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
Gesù sowe ami soglie atmia vorvi ami soglie Bapa mukarami ami soglie ami soglie ami soglie Gesù amco volloba ami soglie ta coba buyam coba ami soglie ta coat mo am cotra ami soglie ami soglie ami soglie atmodi la zoneklia ami soglie la cieli vegvegli ami soglie soglia krupne Gesù c'è ami soglie ami soglie ami soglie somestami bavoili ami soglie eka jivan koluni ami soglie eka jevna posluli ami soglie ami soglie ami soglie Gesù आमच्या काळजान आयिल्लो आसा एक गरीबोर आमचे दोळे बंद करुया काळजान आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया आमचे जिवीत ताच्या नेम कायद्या प्रमाणे मानून हाडूंक ताचीच घोटाय मागुया उबी रावया प्रार्थुया देवा मनशा कुटुंबाक नवो जीव दितोल्या एकाच सुंड्याचें पसवण आमकां मेळ्ळें आपली स्थिती गोठ वयर काडूंक सोदतल्या लोकांक आदार दिवंक आनी तांकां फावो त्या नियानितीन मेळूंक ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं खऱ्या निस्वार्थी मोगान आमची काळजां बोर हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची नांवी आमेन बसुया आनी एक फावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार इतल्या सकाळीं तुमी आयिल्ल्यान देखून तुमकां आमी दिन वाचता आनी तुमच्या येण्या वरवीं ह्या पवित्र जाग्यार मानवत आग्नेलान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर भरपूर बेसांवां घालची म्हणून आमची खालती मागणी इश्टानो तुमच्या खेरीत इंतेसांवां पासत मिसा तुमच्यान आमच्या ऑफिसांत दिवंक जाता
कोंकणी भाशेन बायबल डायरी त्यो विक्रेक आसात आमच्या पुस्तकशालांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कांत। आमी मागता इश्टान तुमचे थंय ह्यो बायबल डायरी व्हरात, देवाची उतर वाचात। दर एका कुटुंबांत एक तरी बायबल डायरी घेवन देवाच्या उतरांतल्यान तुमी वाडात आनीक तुमचे पासत तुमी व्हरतना तुमच्या इश्टा मित्रांकूय तांच्या जल्माच्या दिसाक व दुसऱ्या दिसाक एक गिफ्ट कसो दियात। देवाची उतर दिवंक तुमकां कितें उलो जावन आसा। पाद्र अग्नाच्या जिविताक लागू जातल्यो वस्तू म्युजियमांत आमच्या इगोर्जेच्या रुमांत तयार केल्यात। मागता त्यो आत्मीक नोदरेन आनी दैनीक मनान ताचो अणभव घेवचो। मोगाळ इश्टनो, पिलाची संस्था अंतर धर्माचो एकचार विस्तारूंक आनी संवादा वरवीं भावपण विस्तारूंक वावुरता, संवाद घडून हाडटा। नोव्हेंबराचे 16वेर आयज धर्मीक भावना विशीं एकामेका कडेन भासाभास करूंक सांजचे 3:30 वाजता पिलार पिलग्रीम सेंटर हातूंत मेळावो जातलो। तुमी तातूंत वांटो घेवंक येता। फाल्यां नोव्हेंबराचे 17वेर आयतारा दिसाक आमी आमच्या आत्मीक भावा भयणाचो एकवटाचो दीस मनयता। सकाळीं 7:30 वाजता ते एकवटाच्या वांगड्यांक मीस आसतले। ह्या एकवटाचो हेतू म्हणल्यार पिलाचे मिशनरांक आपल्या मागण्यांचो तेंको। कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार ह्या एकवटाच्या वांगडी जावंक जाल्यार फादर जोझफ फर्नांदीसाक मेवची आनीक तुमची नांवां दिवची। तेच परी ह्या किरीत मिसांत वांटो घेवंक आमी तुमकां येवकार दिता। तशेंच फाल्यां 17वेर आयतारा दिसाक मलयालम भाशेन मीस आसतले। सकाळीं 11:30 वाजता व्हडल्या सेमिनारीच्या कपेलांत आनी ह्या माटवांत 11:30 वरांचेर मीस तामील भाशेन आनी 12:30 वरांचेर मीस हिंदी भाशेन आसतले। आमची पिलाचे संस्थेची एक मासीक फादर अग्नेलस कॉल आनी सातोळे वावरण्याचो इश्ट उजवाडाक येता। ताचेर आमच्या मिसावांच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा। आमच्या ऑफिसा भायर कावंटर आसा, थंय तुमच्यान वचून ते सबस्क्रायब करूंक जाता। वर्साक फकत 250 रुपीज आमी मागता तुमचे थंय इश्टानो। हें घेवन तुमी तुमचो आदार आमकां दिवचो। बांबोली गोवा मेडिकल कॉलेजीन ब्लड बँक हाच्या सहकारान कॅरिंग सोल्स गोवा हे संघटना नोव्हेंबराचे 18वेर सकाळीं 9 ते 12 वरां मेरेन ब्लड डोनेशन कॅम्प आमच्या मिशन सेमिनारींत चलतले। जांकां आपले रगत दिवपाची खुशी आसा तांकां आदले राती 6 वरां न्हीद पडोवंक जाय आनी नातूर रगत दिवंक जावचें ना। रगत दितेल्यांची पिराय 18 ते 16 वर्सां मदें आसूंक जाय। रगत दिवंक येवचे आदीं 2 वरां पयलीं बरो ब्रेकफास्ट करून येवची। तुमी हे बरे वावराक आदार दितली म्हणून आमी आशेन रावता। नोव्हेंबराचे 20वेर मानियोत आग्नेलाचो पुण्यतिथीचो दीस। त्याच्या मनाक सांजचे 7 वाजता फादर आग्नेलस स्कॉलाच्या आंगणांत फ्री तियात्र आसतलो। बरोयनार डॉमिनिक कार्वालो। आमी मागता इश्टानो ह्या तियात्रांत तुमी येवन तांचो संदेश तुमी घेवचो। इश्टानो, मानियोत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला आनी आयचो हो ही मिलाग म्हणल्यार जी आमच्याच जिवितांत म्हज्याच कुटुंबान घडलेली आनी ती म्हणल्यार अशी इश्टानो। जुलयाचे 9 तारखेर सांजे वेळार म्हाका फोन आयलो म्हजी आवय दुयेंत आसा म्हणून आनी रातचे वेळार आमी तिका काडून 108 आपोवन वेळ्ळेतान मडगांवां हॉस्पिटलांत हाडली। एक रात ती डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत उरली। दुसऱ्या दिसाक दोतोरान सांगलें ती गंभीर आसा, परिस्थिती बरी ना, तिका GMCन शिफ्ट कर। दुसऱ्या दिसाक GMCन शिफ्ट केल्या उपरांत आमकां सांगलें तिका जाता तितले बेगीन तिचें ऑपरेशन करूंक जाय। अयशीं 60 वर्सांची म्हजी आवय आनी एक मेजर ऑपरेशन। हांवें म्हणलें हे पिरायेर तिका ऑपरेशन नाका। दोतोर म्हणूंक लागले बरें आसा,
तिका वर साईन मारांनी वर 5 दिसांमध्ये ती काबार जातली. हांवें म्हणलें तर ऑपरेशन केल्ल्यार कितले चान्स आसा? दोतोर म्हणून लागले फकत 20% चान्सेस. म्हजी आवयची आनकोडी फुटोन सगळे पोट फुल्लेले. कुयतान कितें आयलेलें दोतोर नको आसले. सिटी स्कॅन केले उपरांत दोतोरान आमकां हेंच सांगलें 5 दिसांमध्ये ती मोडटली ना तर ऑपरेशन कर 20% चान्सेस. मानिवत आगलेलाक हांवें उलो मारलो आनीक होय म्हणलें. तिचे ब्लड टेस्ट सुरू जाले. आखीच रात ब्लड टेस्ट सुरू केले उपरांत सकाळची ब्रेस्तारा दिसाक सकाळचे सुमार 7:30 वरांचेर तिका ऑपरेशन करूंक व्हेलें. आनी ऑपरेशन करूंक वेताना परतून म्हाका सांगलें पडे तुजी आवय त्या ऑपरेशन थिएटराच्या टेबलाचेरूच मरूंक शकता. आनी कांयच उपाय ना देखून हांवें तिका ऑपरेशन करूंक धाडली. म्हाका 9:30 वरांचे मीस आसलेले हांगा ब्रेस्तार म्हणटूच म्हज्यान जायनासलेलें कित्याक आवय ती म्हजी. तरी आसतना हांवें चिंतलें हे जाग्यार म्हाका हाडला तिणें. तिका लागून पिलार हांव पावला. तिका लागून पिलारचो पाद्री जाला. आयज जेन्ना तिचो वेळ पावलेलो आसा तिचे पासत मागूंक हांव कित्याक वेचचो ना. आयलो 9:30 मिसाक आयलो. मानिवत आग्नेलाशी धीमी मारली आनी ताका म्हणलें तुका जाय तें कर. म्हज्या आवयक बरी कर म्हणना वो तिका व्हरूय म्हणना कित्याक ऑपरेशन गंभीर कितेंय जावंक शकता. हांवें मानिवत आग्नेलाक म्हणलें तुका जाय तें कर. 9:30 मिसाक हांवें लोकांक उलो मारलो आनी म्हणलें म्हज्या आवय पासत मागात. म्हज्या लागीं तें मीस करूंक जायनासलें पूण तरी आसतना म्हजे आवय पासत हांवें तें मीस भेटयलें. आनी मिलाग्र म्हणल्यार इश्टानो ही आवय म्हजी ऑपरेशन केले उपरांत 7 दीस वेंटिलेटराचेर आसली. ICUंत आसली. कांय रिस्पॉन्स नासलेलो पूण त्या उपरांत बरी जायत आयली आनी आतां एकदम बरी आसा. हांव किरीत दिन वाचता त्या दिसाक जो लोक आयलेलो म्हज्या आवय पासत मागलेले तांकां हांव किरीत दिन वाचता. म्हजे किरीत दिन वास मानिवत आग्नेलाक ही एक मिलाग्र म्हणटूच हांव देवाक दिन वाचता आनी मानिवत आग्नेलाक बेगीनूच साताचो मान मेळोवंक मागता. हो इश्टानो असल्यो मिलाग्र्यो आमच्या जिवितांत जायत्यो घडटात. आयज घडये आमी आमची ते सवां आमचेय आवंडे ह्या जाग्यार घेवन आयिल्ली आसात. आमचो भावार्थ जागोवया आनी आमच्या भावार्थांतल्यान इश्टानो आमकां सगल्यांक पेकोवणी दी म्हणून मागुया. आनी आमचे पासत मागतना इश्टानो जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया. तांचे पासत मागुया. ह्या दिसांनी आमी किरीत भाशेन मानिवत आग्नेलाक साताचो मान मेळोवंक मागतात. तर इश्टानो ही सगळीं ते सवाय एकठांय करुया आनी किरीत भाशेन सायबा आमची काकलूत कर आमकां आशिर्वादान भर म्हणून आमी उबी रावन मानिवत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. सगळीं उबी रावया. उपकार मेळोवंक मागणे. सोर पदवीदार देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी अडकतांव आनी तेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानतांव. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलोवंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियोत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचतांव. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियोत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागतांव. तशें जाता मानियोत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयतांव. मानियोत आग्नेलाक भागिवंताचो मान मेळोवंक मागणे.
उगुणीत काकच्या देवा सोड पोट पडून तुझ्या पांयां सोशी आमी मागतां व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानयोंत आग्नेला साताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेची उगोट परगोटणी उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान जियोंक तुमकां धाडटा. Chaista amkantu sadunaka ya podesa tamkada solgar tanto zoadar goye amchi bagite muzamora cendene padagnelache Pahaire along takabag meule Pahadag melache Pahaire along takabag meule